आमच्या अनेक सण म्हणा अथवा व्रतां हातूंत अमक्या दिवसा अमकें खावचपाचें अशी एक निश्चित प्रकारची परंपरा आसा। तातूंत दिवाळीक फोव हे प्रमुख आसा आनी ते कशा पद्दतीन प्रमुख आसा हो एक अतिशय महत्वाचो मुद्दो आसा की जशे मध्यमवर्गीयाकडे फोव करतात ते भशेन आदिवासी लोक आमचे कुळमी वेळी गांवकार हांचे ते फोव कांडटात, फोव तयार करतात आनी फोव ती अशी पुरचुंडी बांदून गोरवांच्या बी गळ्यान बांदपाची पाडवे दिवस अशी प्रथा आसा। तुळशी लग्नाक जे फोव देवाक दाखयतात ते सुके फोव, तातूंत उशिकांडो, उशिकांड्याचो तुकडो, मागीर आवळ्याचो तुकडो, चिंचेचे बोटूक किंवा ताचो तुकडो आनी खोबऱ्याचे तुकडे अशे ते फोवान घालून ते एकठांय करतात आनी ते फोव देवाक दाखयतात। पण एक अतिशय वेगळो मुद्दो आसा, ते फोव देवाक दाखयल्या नंतर लोकांक वाटचे पयलीं फोव खायो अशें म्हणून ते फोव काडून आकाशांत 3 खेपो उडोवपाचे पितरां खातीर। हाका हांव अन्न संस्कृती असो शब्द वापरतां।